नमस्कार. आता आम्ही असा काल्या पंचायत एरियेक आसा आणि काल्या पंचायत एरियेक आम्ही कित्याक लागून येयल्या हे पयलीं हांव फाटले थोड्योश्यो गोश्टी सांगतलो, कारण फाटले सांगले शिवाय फुडल्यो गोश्टी जर सांगल्यो जाल्यार त्यो लोकांक समजोवपाक कठीण जातलो. म्हणून हांव सांगतलो की फाटीं जेन्ना काल्या पंचायत एरियेक एक कर्नाटकाच्यान म्हाल येवपाचो आसलो आणि थंय अनलोडिंग जावन थंयच्यान परत्यो धाकल्यो टिप्परी भरून तो लोडिंग जावन दुसरे कडेन वचपाचो आसलो. आणि अशा वेळाचेर लोकांनी जेन्ना अपोज केलो तेन्ना कालयेची जी पंचायत आसा आणि थंयचो सरपंच धरून पंच मेंबर सगळे लोकां वटेन रावन तेंच्यांनी तो जो म्हाल येवपाचो तेका अपोज केलो आणि तो बंद केल्लो. आणि त्या वेळाचेर आमचो जो हो चॅनल आसा, आवाज तुमचो आमचो जो चॅनल आसा, ह्या चॅनलान लोकांची बाजू दाखोवन स्टार्टिंग ते एंडिंग मेरेन लोकां वांगडाच रावन जो मेरेन बंद पडना तो मेरेन वचोन वचोन लोकांची बाजू दाखोवन दाखोवन लास्ट मेरेन लोकां वांगडा रावल्लो आसा. आणि आज सुद्दां अशेंच आसा, कारण हो चॅनल जो आसा आवाज तुमचो आमचो, हो चॅनल लोकांच्याच वांगडा रावतलो. जे लोकांक जाय, लोकांक जी बाजू मांडपाक जाय ती आमी ह्याच चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान दाखयतले. कारण मोठे मोठे लोक थंय येतले, ट्रान्सपोर्टेशन करपाक सोदतले, खंयची कंपनी येतली जावं आनी कोणी तितूंत भितर मोठे लोक आसूं शकता. पूण आमी मोठे लोकांचे विशय आमी मुखार हाडचेच ना. कारण जो मनीस गांवा खातीर समाजा खातीर जर बरें करता जाल्यार आमी दाखयता. आणि लोकांक जर चेपून जर कोण कितें करपाक सोदता जाल्यार आमी लोकां वांगडा हो चॅनल जो आसा हो लोकां वांगडा रावतलो. आणि आयज हांव सांगता स्टार्टिंग ते एंडिंग मेरेन लोकांक जर जाय विशय आपले दाखोवपाक जाल्यार हो चॅनल लोकांचोच आसतलो लास्ट मेरेन. सो आतां हांव जे जाग्यार आमी आयज कित्या खातीर येयल्ले काल्या ही थोडीशी म्हायती दिता. कारण फाटीं आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स पळयली आणि ती काल्या पंचायत जी आसा ही बरी कामां आडयता किंवा थंय काल्या म्हाल येवपाचो आसा, लोडिंग अनलोडिंग जावपाचें आसा तें खंय तरी आडयता. लोकांचो थंय उदरनिर्वाह जातलो, खंय तरी पोटाचो प्रश्न आसा, ती पंचायत आडयता म्हणून फाटीं आमी एक प्रेस कॉन्फरन्सान पळयलें. आणि त्या वेळाचेर आमी अशें चिंतलें की काल्या वचोन सत्य घटना कितें आसा ही जाणून घेवपा खातीर आयज आमी काले येयल्ले. आणि काले येयले उपरांत आमी प्रत्येक मनीस जे स्थानीक लोक आसा, जे जाग्यार लोडिंग अनलोडिंग जातले थंयचेच तेंकोन जी घरां आसा त्या लोकां कडेन आमी उलयले. कारण कित्याक लागून उलयले, तुमी पंचायत जी तुमची आसा ती पंचायत अपोज करता हो म्हाल येवपा खातीर, ह्या हितून भितर तुमी पंचायती वांगडा आसा काय म्हणून लोकांक आमी क्वेश्चन केलो. त्या वेळाचेर लोकांनी सांगलें आमी पंचायती वांगडाच आसतले. कारण पंचायत जी काम करता ती लोकां खातीर करता. लोकांक थंय त्रास जातलो, जेन्ना म्हाल येयलो लोडिंग अनलोडिंग जालो जाल्यार त्या जाग्यार सुटेबल ना ती जागा. फक्त तेंचें म्हणणें इतलेंच आसा, पंचायतीचें म्हणणें इतलेंच आसा, लोकांचें म्हणणें इतलेंच आसा की तो जो म्हाल अनलोडिंग आनी लोडिंग जाता तो काले गांवांक नाका. कालेच्यान 2 ते 2.5 किंवा 3 किलोमिटराचेर आनी एक यार्ड आसा, त्या यार्डा भितर हो म्हाल शिफ्ट करचो आणि थंयच्यान लोडिंग अनलोडिंग जें कितें आसा हें थंयच्यान करचें अशें लोकांची मागणी आसा. तशेंच पंचायतीची सुद्दां हीच मागणी आसा. कारण ते कोणालो धंदो आडोवपाक सोदिना किंवा लोडिंग अनलोडिंग जावपाचें ते आडयना. कोणाक त्या जाग्यार काम करपाक जाय ते आडयना. फाटीं आमी प्रेस कॉन्फरन्सान आयकलें की लोकांचे उदरनिर्वाह जातलो, तें चालू जाले उपरांत लोकांक काम मेळटलें. तें काम मेळटलें तें बरोबर आसा, पूण जेन्ना थंयच्यान 3 किलोमिटराचेर समज व्हरोन तें समज लोडिंग अनलोडिंग समज करता जाल्यार थंय सुद्दां थंय काम मेळपाचें तें थंयच काम मेळटलें, हेजेर कांय वेगळें कांय ना. पूण जेन्ना आमी आतां जेन्ना लोकांक मेवळे, लोकां कडल्यान व्ह्यू घेतलो, कश्टी गांवच्या लोकांक मेवळे आमी. कश्टी गांवचे कित्या खातीर मेवळे, कारणय आसा तितूंत भितर. काल्या येता हें जें लोडिंग अनलोडिंग जें कितें आसा हें काल्या येता, पूण कश्टीच्या लोकांक आमी कित्याक घेतले उलोवपा खातीर, तेजें कारण इतलेंच आसा की कश्टीचोच एक पंच मेंबर ते प्रेस कॉन्फरन्सान आसलो म्हणून आमकां कश्टीच्या लोकांक घेवचें पडलें. त्या लोकांनी सांगलां, जे लोक कश्टीचे उलयल्या त्या लोकांनी सांगलां आमचो जो पंच आसा स्थानीक पंच तेणी पयलीं आपल्या वार्डान पळोवचें,
तेजे उपरांत तेणी काले वयचो, कारण आपले वाड्यान काले समज म्हाल येयलो जाल्यार ते म्हालाचो धुल्ल कश्टी पावचो ना हे लोकांचे म्हणणे आसा। आनी ते बीन कश्टीच्या पंचाचे जे वाड्यातले लोक आसा तेंच्यांनी सांगलेले आसा। कारण म्हाल येता तो काले येता, कश्टी येवचो ना, जावं तेजो धुल्ल उपतलो तो कश्टी पावचो ना धुल्ल, हे लोकांनी सांगलेले आसा। म्हणटगीर जे प्रेस कॉन्फरन्साक आमी अशेंय लोकां कडल्यान जाणून घेतले की जे दिसा प्रेस कॉन्फरन्स जाली ते प्रेस कॉन्फरन्सान ज्या जाग्यार म्हाल येता थंयचे तेकोन आसलेले एक सुद्दां घरांतलो मनीस नासलो। सरावंडींग एरिये जाल्लो, काले गांवचेच आसले, काले पंचायत एरियेचेच लोक, पूण पयसुल्ले लोकांक घेवन प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या। थंयचे स्थानीक जे लोक आसा, जे जाग्यार लोडिंग अनलोडिंग जावपाचे आसा त्या जाग्या 20 मिटरांचे घर आसा, तांकां कोणाकच कॉन्फिडन्सान घेयनासतना तेंच्यांनी प्रेस घेतलेली आसा। हे लोकां कडल्यान आमकां आयकोपाक येयलें। पण प्रत्येक लोक, कालेंचे जे लोक आसा हेंचे एकूच म्हणणें आसा की तांकां थंय ट्रान्सपोर्टेशन लोडिंग अनलोडिंग थंय जावपाक जायना। ते धंदोय लोकांचो आडयना, कारण तेंच्यांनी क्लियर सांगलेलें आसा हांगा नाका, कालेंच्यान 3 किलोमिटराचे जे आनीक यार्ड आसा थंय व्हरोन लोडिंग अनलोडिंग करचें, जेणे करून कोणाकच त्रास थंयचे जावचे ना। सो हांव परत एकदां सांगता, हो चॅनल आवाज तुमचो आमचो जो चॅनल आसा हो असोच लोकां वांगडाच रावतलो, स्टार्टींग ते एंडींग मेरेन लोकां वांगडा रावतलो। कारण म्हाका हो चॅनल घेवन खंयच्याच मोठ्या कंपनीक किंवा मोठो कॉन्ट्रॅक्टराक बळी पडपाचो ना। आनी एक सांगपाक सोदतां, ह्या जाग्यार जे ट्रान्सपोर्टेशन करपाक सोदता किंवा हाडपाक सोदता तेवूय बीन एक पार्टीचेच आसा, आनी जे लोक अपोज करता तेवूय लोक तेच पार्टीचे आसा। पूण लोकांचे एकूच म्हणणें आसा की ट्रान्सपोर्टेशन जो जातलो तो आमच्या काले गांवांत नाका, हे लोकांचे म्हणणें आसा। आनी आमचो जो चॅनल आसा जो लोकां वांगडाच रावतलो स्टार्टींग ते एंडींग मेरेन। सो तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो, हांव नंदेश सावंत देसाय, काले। आई तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव स्नेहा रामदास देवूळकर। काले पंचायत एरियेक जे सरपंच आसतले, तुमचे पंच मेंबर आसतले, काम कशें करता काल्यांक लागून? काल्याचे सरपंच मेंबर सगळे जाण काम बरें करता। म्हाज्या जाल्यार दृश्टीन दिसता की काम बरें करता, म्हळ्यार काली विकास जाता, डेव्हलपमेंट जाता न्हू। ओके, आनी जो आतां तुमचे काले यार्डा भितर जो म्हाल येवपाचो आसा म्हण आवाज जाता, आनी फाटीं जाल्लो पंचायतीन अशी भुमिका घेतल्या की जो म्हाल येवपाचो आसा तो फुडें एक यार्ड आसा 2 किलोमिटर मुखार, थंय व्हरचो म्हणून पंचायत सांगता। तुमी कशें पळयता हेजे कडेन? तुमी आसा पंचायती बरोबर? आमी आसा, आमकां बी तशेंच जाय, 2 किलोमिटर फुडें व्हरचो। आमी तांकां बंद कर म्हणिना, फुडें व्हरचो, आमकां नाल्यार खूब त्रास जातले धुळीचे। पयलीं ते कळना, आमच्या आरोग्याक सामकें ते हानिकारक आसा, म्हणून आमकां तो लागीं नाका। तुमचें नांव कितें? राजेंद्र सचित कामत। काल्या विकास कामां जी आसा ही पंचायत म्हणा सरपंच पंच मेंबर हे कशें करता हांगसर काम? सध्या बरें करता। आतां आमी आयकलां ते कोतान हांगा एक म्हालाचो बोवाळ जाता की वेगळी यार्डां भितर जे म्हाल येवपाचो आसा म्हणून बोवाळ जाता, आनी एका पंचायतीन सांगलां की ह्या यार्डान हाडचो न्हू कालेंच्या, काली सोडून 2 किलोमिटर मुखार एक यार्ड आसा त्या यार्डां भितर व्हरचो अशें म्हणटा पंचायत। तुमी स्थानीक लोक हांगसरले कशें पळयता ह्या विशया कडेन? आमी हेजे पयलीं सुद्दां तांकां तशें सांगलेलें आसा, थंय चौगुल्यालो एक प्लॉट आसा थंय तुमी व्हरा, आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना, जाय जाल्यार आमी तुमकां सायनी सुद्दां जाल्यार दिता। तुमी जर सीएमाक सांगता जाल्यार आमी सायनी सुद्दां दिवपाक तयार आसा, तुमी हें करात थंय म्हणून, कित्याक ह्या गांवांक त्रास करपाक नाका म्हणून, कित्याक पयलीं आमी खूब त्रास भोगल्या हेचे। पण समज हांगसर जर ट्रान्सपोर्टेशन हांगा जालें जाल्यार कितें त्रास जावपाक शकता लोकांक? हेजे पयलीं आमी खूब त्रास भोगलेले आसा, जेन्ना पीक हांवें प्लांटाक वयताले तेन्ना, आनी आमकां तेणी खूब त्रास केल्ले आसा। हेजे पयलीं रातचो टायम नासलो, केन्नाय ते खाली करताले, लोडिंग अपलोडिंग करताले, सामकें चालू आसलें। आनी सामकी घरां आमची लागीं आसा, तितूर भितर शिशुवाटिका 50 मिटराचेर सुद्दां ना, इतली लागीं बारक्या भुरगीं शिकपा येता हांगा, तांकांय त्रास जाता। हेजे पयलींय त्रास जाल्ले आनी आतां हे मुखार नाका, हे पंचायत जें कितें केलां तें बरें केलां। म्हाजें नांव प्रभाकर वेरेकर। पंचायतीन ही सारकी भुमिका घेतल्या, कित्याक आमी पयलींच डिमांड केल्लो की हांगा ट्रान्सपोर्टेशन नाका म्हणून, आनी हें आमचें घर आनी हे 10-15 मिटराचेर हो यार्ड आसा, आनी
हो हांगा ट्रान्सपोर्ट चालू जालो जाल्यार धुल्लाचो मेन प्रश्न आसा आनी हेल्थाक लागून हो हेल्थाचेर एक परिणाम वायट परिणाम जातलो ह्या धुल्लाचो. म्हणजे पंचायतीचो जी भुमिका आसा ही तुमकां लोकांक मान्य आसा हांगसरली? हय आमकां ही मान्य आसा आनी पंचायतीन फाटल्यान आमी आसा. पंचायतीन जें घेतला भुमिका तेजेर आमी पूर्ण हें आसा. म्हाजें नांव रोहन कुटकर, हांव हांगचोच कुटकार वाड्या वयलो. आतां आमी ह्या दिसांनी आयकला ते भशेन हें परतून चालू जावपाचें आहा अशें म्हणून. एक्चुली कितें आहा, आमगेली थंय जी यार्डाची जमीन आहा पळय तेका लागून आमची केस चालू आहा, ऑलरेडी चालू आहा. आनी सद्या कितें जालां, हे सायडीन ही इतली एरिया आहा पळय आमची, हांगा आहा चर्च आहा, मागीर शाळा पळयल्ली तुमी, शाळा आहा, मागीर हांगच्यान नाका आमकां तो. आनी आमी एक पंचायतीर हें बी घेतलेलें, कितें एक रेजोल्युशन तेन्ना ग्रामसभेक घेतलेलें, कितें आमकां हांगा नाका. हांगच्यान लागींच एक 2 ते 3 किलोमिटर एक ऑलरेडी यार्ड आहा, थंय लोकवस्ती ना. आमी कितें म्हणटा, हांगच्यान तो थंय शिफ्ट करचो. कित्याक लागून हांगा ऑलरेडी यार्ड आहा न्हू. हांगा पळय, हांगा लोकवस्ती कितली आहा, खूब आहा, आनी मदल्यान रोड वयता, म्हणल्यार सगळ्या इतली एफेक्टेड अशें जातलो, सगळ्यांक दूर लागतलो. आतां थंय येल्यार बरें न्हू तें. आनी आमी असो ओपोज असो ना तेका. आणि आता आमी फाटी एक प्रेस पळयल्या की तितून जे लोक बसलेले ते तुमचे सारखे अशे यार्डाक तेकोन घरांतले काय मातशे पयसुल्ले कितें आसा? ना हांवें पळयली ती प्रेस, आनी ते एक्चुली ते आतां यार्ड आहा पळय, यार्डाच्यान इतली एरिया आहा ती तितले म्हणल्यार ते लोक ना तितून, म्हणल्यार तेंची घरां हांगा ना, एक तरी घरांत ना आनी जमीनच दिना. आतां आमची कशी आहा, आमी डायरेक्ट यार्डाचीच जमीन म्हणटा पळय ती आमी सामकेच आमचीच जमीन, आनी तेका लागून आमगे केस बी चालू आहा. आतां कितें जालां, तेंच्यांनी एक प्रेस घेतलेली, म्हणल्यार ते हांगचे न्हू. आतां कितें आहा, आतां हांगा दूर लागता पळय, हांगचे लोक आहा, आतां हांगचे कोणी आसलेले जाल्यार एक दुसऱ्या कडेन जे जिंका धूल लागता बाबा तेंचे कितें डॅमेज जातले. आतां हांगच्यान समज कश्टी काय धूल लागपाना न्हू. आतां ते थोडे कश्टीचे आहा, मागीर अशे आहा भायले, आतां तिंका धूल लागना म्हणल्यार आतां हांगचे कोण उलयल्ले कितें आहा म्हणल्यार अशें जे जिंका धूल लागता सारको ते कोण उलयल्ले जाल्यार ओके. पंचायत जी आसा, पंचायतीन जी भुमिका घेतल्या, आमकां यार्ड हें काल्या भितर नाका म्हणून पंचायतीन जी भुमिका घेतल्या, फुडें गरज पडली जाल्यार तुमी पंचायती वांगडा तुमी गांवचे लोक उबे रावतले? हय सगळे रावतले. कित्याक लागून आतां हांगा ऑप्शन ना अशें म्हणना न्हू, ऑलरेडी ऑप्शन आहा. ऑप्शन आसतना हे लोकांक त्रास करचे न्हू, हांगच्यान तेंच्यांनी थंय शिफ्ट करचें आनी कितें रोजगार आहा पळय एक 2 किलोमिटर 2 ते 3 किलोमिटर आहा तें थंय हें करचो, तेंकां एम्प्लॉय करचें. हो मातसो एक मिनिट. हो तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव प्रताप नायक. ओके. आनी तुमी गांवान खंयचे? हांव गांवान कश्टीचो, वार्ड नंबर 2. ओके. आनी जो काल्या जो एक विशय चलता पळय आतां ह्या तुमच्या पंचायत एरियेक, जो वेगणे भितर कितें तरी माल येवपाचो आसा, फाटीं बोवाळ जाल्लो, ओपोज जालो म्हणटा बंद जाल्लो, आनी आतां येता म्हणून जेन्ना बोवाळ जाल्लो तेन्ना पंचायतीन एक भुमिका अशी घेतलेली आसा की तो हांगा नाका 2 किलोमिटर फुडें व्हरचो आनी एक यार्ड आसा तितून व्हरचो. तुमचें कितें मत आसा? म्हाजें कशें मत आहा, आतां कितें हांगसर पळय खाली करीत न्हू, सगळ्या लोकांक त्रास जाता. आनी हांगसरल्यान 2 किलोमिटर हांगा चौगुलेचा यार्ड आसा, थंय जर शिफ्ट करीत न्हू तो सामकी बेस्ट सारकी, कोणाक त्रास ना तेजो. आनी थंय पयलीं चौगुलेचो ट्रान्सपोर्ट चलतालो थंय, आनी तेंचो आतां बंद आसा. थंय जर व्हेरत न्हू थंय कोणाक त्रास जायना. थंय वयता जाल्यार लागीं एक घर सुद्दां ना थंय, बरी एक 1-2 किलोमिटर घर आहा थंय. आनी जो फाटीं एक आमी प्रेस पळयली, त्या प्रेसा भितर कश्टीचो जो पंच आसा हो त्या प्रेसा भितर दिसून येयलो आनी तेजें म्हणणें आसा की थंय कांय त्रास जावचे ना. तुमी कितें म्हणटा कश्टी गांवचे? खूब त्रास जातले थंय. ते पंचा पयलीं आपल्यार वाड पळोवपाक जाय, आपल्या वाड पयलीं पंचान निवळ करपाक जाय, मागीर दुसरी दीस पळोवपाक पंचान. आनी बेश्टे थंय वचून लुडबुड करपाक जायना. हे यार्ड आसा ते काले आसा, वाड आसा तो कश्टी आमगे आहा 2 नंबर, तुवें पयलीं तेणी डेव्हलपमेंट करपाक जाय, मागीर दुसरे कडेन उलोवपाक जाय. ते म्हाका तेका बरोबर लागना उलोवप. ओके. आनी पंचायतीन जी भुमिका आतां घेतलेली आसा की हांगसर नाका म्हणून, आनी तरी आसतना समज तुमी एक पंचायत एरियेचे म्हणून लोकांक समज पंचायती वांगडा रावचें पडलें फुडें, तुमी सगळे लोक ते पंचायती वांगडा रावतले? हय, आमी सगळे पंचायती बरोबर आसतले. म्हणजे हो यार्ड जो आसा हांगचो जर यार्ड जर खाली जर जालो जाल्यार लोकांक चड त्रास जातले. खूब त्रास जातलो लोकांक. कित्याक हांवें हेजे पयलीं पळयल्लें आहा, आमी ल्हानाची व्हड जाली हांगसर. ह्या पंचायती आमची न्हू येवप सदां काम आसता, तेन्ना आमी खूब फावट पळयलां पावसाक इतले त्रास जाताले, तो रेप सगळें येवचे येतालो. थंयच्यान जी हॉटेल बी जाल्या पळय त्यो चर्च आहा, बालवाडी आसा,
शाळा आसा थंय सगळें थंय येवचें येता थंय आमी पयलें आसा म्हाज्या गोंयांत. म्हाजें नांव नितेश नायक. ओके. आणि खंय रावता तूं? हांव रावतां कश्टी. ओके. आणि जे मालाचो जो विशय आसा पळय, आतां तुमचो जो पंच आसा कश्टीचो, हो कितें उलयलो तें सारकें फाटीं प्रेसाक? तो कितें उलयता सामकें रॉंग. कित्याक आमगे पंच रावता कश्टी आनी वेगणी ज्यो खाली करता पळय त्यो काल्या. म्हणटकीर कशें आसलेले विशय, जो काली लोकांनी घर आसा पळय जावं ज्या जाग्यार ट्रान्सपोर्ट वयतलो त्या लोकांनी संमती जाय न्हू. आनी ऑलरेडी तेणी ग्रामसभे पयलीं रेजोल्युशन घेवन तो प्रॉब्लेम सॉल्व केले आसा की आमकां वेगणी म्हणटा नाका ते 2 किलोमिटर पळय सगळे यार्डां शिफ्ट करच्यो. सो तितून आमी मदीं पडप म्हणल्यार आमगे योग्य न्हू. कित्याक तो तांकां इफेक्ट जाता धुल्लाचो, तांकां मार बसता. फाल्यां ते तेंगे भुरगीं त्या रस्त्यान चलतले वयतले. आमकां ते सायडीच्यान म्हळ्यार कशें आसा, आमी कश्टी रावले कारणान आमकां त्रास ना. पूण ते सगळ्यांनी चिंतूंक जाय न्हू. आमगे पंचान तरी म्हाका दिसता ते प्रकरणां मदीं पडप न्हू. तेणें आमगे कश्टी गांवचे डेव्हलपमेंटाचेर जावं कितें करपाचें तेजेर फोकस करप. सो तेणी त्या प्रकरणां पडप न्हू म्हाजें दिसपान जाल्यार. संतोष बाब, तुमी एक काले पंचायतीचे एक्स सरपंच आसा आनी काली गांवांत जे आयज चल्लां, जो वेगणी यार्डां भितर म्हाल येता म्हणून आतां जो आवाज जाला आनी हेजे पयलींय जाल्लो, लोकांनी ओपोज केलो, तो बंद पडलेलो. पूण आतां परत तेका एक हें मेळ्ळां की चालू जाता अशें म्हणून लोकां मदीं एक भंय पडला. आनी तुमची जी कालेची पंचायत आसा तेणी सांगलां की काली गांवांत नाका, काली गांव सोडून 2 किलोमिटर आनी फुडें एक रेल्वे यार्ड आसा तितून कर म्हणून सांगलां. सो तुमी कशें पळयता ह्या विशयाचेर? लोकां नाका, पंचायत नाका ठराव घेतलेल्या फाटले ग्रामसभेक आनी खुबशे इश्यू म्हाका दिसता एक 2 ते 3 वर्सां भितर चलत आसा. आनी सरकारा पर्यंत सगळे ज्यो गोष्टी आहा गांवांतल्यो सगळ्यो थंय पावल्यो आसा. आतां कशें आसा की वेदांता जे कंपनी आसली तेणी तें करपाचो तेणी यत्न केलो, पूण तो विड्रॉ केलो तेणी की आपल्याक इंट्रस्ट ना. कारण सगळे तेणी पळयलां की लोकय थंय विरोध करता. आनी लोक विरोध करपाक म्हणजे कारण कशें आसा की लोकेशन अशें आसा की पयलींची गजाल वेगळी आसली. कारण ते गांवा पट्टे जर कितें फॅक्टरी आसा जावं आनी कितें आसा त्या टायमार लोकांनी तें सॅक्रिफायस केल्लें. आतां कशें आसा खूब लोक लोकॅलिटी भितर ते चलता आनी तो बिझनेस आवट आनी आवट जाता. एक्सपोर्टा लागून जो माल येता पळय थंय तो बेनिफीट गांवा पर्यंत थोड्याकच बेनिफीट मेळटलो ना अशें ना. काम जालें म्हणटकच तिका बेनिफीट सगळ्याकच आसता. पूण गांवां विरोध आसतकच एखादी ऑप्शन सेकंड आसा. सेकंड ऑप्शन म्हणजे व्हडल्यांतले व्हडलो जो बिझनेस आसलो लास्ट टायमार म्हाका याद जाता. म्हाका सादारणशे 12, 13, 14 त्या वेळाचेर हांवें उदक म्हणटा सादारण 2 किलोमिटराचेर व्हडले रेल्वेन थंय स्ट्रक्चर उबें केल्लें आसा. ह्याच असले मटेरियल लागून ते सरकारानूय जाल्यार आमच्या थंय लक्ष घालून जर एखादी वेळी थंय जर डायवर्ट जायत तो बिझनेस कोणी करपाचो, तो हांव तूं म्हणपाची गरज ना. मुद्दम करून पर्पजली परत परत हांगा तें घेवन बसप आनी ती तें वाडप. तितून मागीर सगळे येता. सरकाराच्यो जायत्यो हे आसता युनिट आसता, जावं ते फॉरेस्ट आसूं, वायल्ड लायफ आसूं, जावं बाकीचे कसले डिपार्टमेंट, ते सगळे इन्वॉल्व करून ते करप आनी फोर्सिबली करप हें चुकीचें तर म्हाका दिसता. म्हणून हांव म्हणटा की सरकारान दोतोरान जावं बाकीचे आमचे जे सरकार आसा हेंच्यांनी लक्ष घालून जो यार्ड थंय मुखार आसा पळय थंय अवश्य करचें. तितून आमकांय बेनिफीट आहा, आमचे ट्रक जावं बाकीचे मशिनरी थंय यूज जातली. आनी आतां पळोवपाक गेले जाल्यार जे म्हाल हांगसर हाडपाक सोदता तेवूय एकच पक्षाचे आनी तुमी बीन एकच पक्षाचे. आतां ह्या हितून भितर कशें जाता की पयलीं समज कोणी ओपोज करता म्हळ्यार ते वेगळे पक्षाचे, पूण आतां हे एकच पक्षाचे आसा आनी जो विरोध जाता तुमचे कडल्यान विरोध जाता लोकां कडल्यान. म्हणजे हितून भितर कशें तुमी मेसेज कितें दिवपाक सोदता लोकांक? हांव सरकाराक एकच सांगता, ऑप्शन नासलें जाल्यार गजाल वेगळी. सेकंडली ऑप्शन आसतकच आमी इतले व्हडले खटाटूप करून ते प्रेशरायज करून ते करप, लोकांची मान्यता ना, पंचायतीची मान्यता ना. आनी ना कित्याक तर तेणी सगळेंच दाखोवन दिल्लें आसा. कारण ते जे कंजेस्टेड जे पळय आसा न्ही थंय यार्ड जर कोणी पळयत न्ही, आमचो बाजार जो आहा पळय न्ही ते बाजारांतल्यान तो येता. आनी ते लास्ट टायम आमी कशें केल्लें तें हांव करपाचें म्हाका खबर आहा. म्हाका आमकां कितले त्रास जाय ते त्या वेळाचेर. आनी आतां मुद्दम करून करपाची गरज ना. कारण 2 ते 2.5 किलोमिटराचेर जे आसा तें अवश्य करूंक मेळटा. कितें प्रॉब्लेम आसा तेका? आनी फाटीं जी आतां एक आमी प्रेस पळयली, ह्या प्रेसा भितर जे लोक बसलेले तेंचे वांगडा प्रेसाक, ते लोक त्या हितूंतले न्हू, म्हणजे जेका तेकोन जे लोकांक त्रास जातलो त्या हितूंतले न्हू, ते भायले म्हणजे तुमच्याच पंचायतीचे पूण पयसुल्ले. हय, पूण कशें आसा पळय हांव तूं म्हणटकच ग्रुपिजम जालें म्हणटकच हे सगळ्यो गोश्टी घडटा. आनी आमचो एक शांतीमय असो कालेगांव आमचो हो हालीं म्हाका दिसता की खूब अशे ग्रूप जाले आनी मातशे ते चुकीचे धरता.
आणि चडांत चड हांव तर म्हणून की मागीर सरकारा कडेन मागतलो, कारण आमी बीजेपीचेच लोक. सरकार बरे भशेन आयज प्रमोद सावंताची सरकार खूब बरे भशेन गोंयांत काम करता, हितून दुबात ना. म्हणून असल्या माध्यमांतल्यान जर नासलें ऑप्शन आनी कितें असलें गजाल वेगळी, तो ऑप्शन आसा आनी तेणी तें अवश्य तें करचें. आमचो फूल सपोर्ट तेंकां. आणि पंचायतीन जी भुमिका घेतल्या, फुडें समज गरज पडली जाल्यार तुमी पंचायती वांगडा रावतले? पंचायत म्हणजे लोकांची पंचायत. जे रेजोल्युशन पास जाता त्या प्रमाणे सरपंचाक काम करचें पडटा जावं पंचायत काम करचें पडटा. मागीर त्या भशेन तेणी काय वायट अशें काय हें करून आनी लोकांचे जे मत आसा तेंच तेणी मांडलां आनी तेका हांव तूं करपाची गरज ना. जो कोण आसत एखादो इंटरेस्टेड फूल कसो आसूं मागीर खंयच्या हितूलो आसूं, बिझनेस म्हणटो बिझनेस करपी लोक आहा ते इंटरेस्ट सोडचेच ना. पूण तेका अल्टरनेटीव बरें ऑप्शन आसा थंय तेणी करचें. आमचो फूल सपोर्ट आहा, सरकाराकय आहा आनी त्या कामाकय आसा. म्हाजें नांव गणेश लक्ष्मण गांवकार. काल्या जो एक विशय चल्ला तो म्हणजे वेगळीन म्हाल येवपाचो आसा आनी तो फाटीं बीन विशय हांगसर येयल्लो. तो पंचायतीन जी भुमिका घेतल्या, हे यार्ड सोडून 2 किलोमीटर फुडें व्हर म्हणून पंचायत सांगता, ह्या हितूंतल्यान तुमी कशें पळयता? आमकां कितें आसा, थंय पयलीं आसलेलें यार्ड तशेंच तें यार्ड थंय येलें जाल्यार आमी तें बंद कर म्हणनात. तांकां तर तें काम करपाक जाय, काम करून दिवपाक जाय, लोकांक काम मेळपाक जाय जाल्यार तें थंय व्हरचें. पयलीं आसा तें यार्ड व्हरचें. हांगा जे पळय गांवां आसा लोकांक सगळ्याक त्रास जाता आनी वयतना सुद्दां लोकांक रस्त्यार त्रास, हांगा दुकानां आसा, लोकांक घरां आसा तेंकोन, ताका सगळ्याकूच ते त्रास. तेन्ना आमचें म्हणणें कितें की पंचायती पळय कितें एक्शन घेतल्या ती बरी घेतल्या आनी बरे पद्दतीन, कित्याक गांव सांबाळपा खातीर तांकां नाका तें करपाक न्हू, तें तुमी तेजेर मातशें एक्शन घेवची. तुमी ह्या वाठारांतले पयलीं बीन पंच जावन गेल्यात आनी तुमकां लोकांचो सपोर्ट आसतलो. जर पंचायतीच्या वांगडा रावचें पडलें जाल्यार तुमी रावतले पंचायती बरोबर? हय, म्हाजे वार हांव जेन्ना पंच जालो तेन्ना म्हाजे बरोबर लोक हाडले, म्हाजे बरोबर लोक रावतले न्हू. खंय आमकां अडचण येता जाल्यार गांव बरो सांबाळटा जाल्यार तुमी ते रावूं जाय आनी तुमी तें करून घेवपाक जाय आमचे बरोबर रावून. म्हणजे पंचायतीन जी भुमिका घेतल्या ही सारकी आसा म्हणटा तुमी? हय, ही सारकी आसा. सारकी आसा. पंचायती आतां बरें काम करता म्हणून सारकी आसा म्हणून हें आतां आमकां सांगपाक येता. म्हळ्यार हे यार्ड हांगचं काली रेल्वे स्टेशना कडेन यार्ड थंयसर ट्रान्सपोर्टेशन नाका, थंय करनाका. तुमी थंय करात, बंद कर म्हणना, तुमी करात. पूण मुखार आतां खंय चौगुले यार्डा, चौगुले यार्डा, चौगुले यार्डा जर गेलो जाल्यार लोकांक त्रास लोकांक पडना, त्रास ना, घरांक गांवांत त्रास ना. रोडान ते सगळी गाडी वयतात ते वटेच्यान आनी रोडूय बरो आहा.